आमचे संस्कृतीचो पूल बांधूं जाय आणि हे काम आम्ही नवे पिळगेच्या खांद्यार दिवूंक जाय आणि तांकां त्या कार्यात आमी पाठबळ दिवूंक जाय अशें हे आमचे प्रकाश बाब आज आमचे मदीं नात. त्यांचे कुटुंबाक हे दुःख सोंसपाची तांक मेळूं अशें देवा कडेन मागता. त्यांच्या आत्म्याक शांती मेळूं अशें म्हणटा आनी अखिल भारतीय परिशदेच्या वतीन तांकां मनस्वी आर्गां ओंपता. दुसरे सर्गेस्त पावलो मोरास, मंगळूर, जांकां पावल बाब म्हूण वळखताले. सदांच हांसकुरे आनी सोज्वळ, पूण प्रसंगार खंबीरतायेन ठामपणान आपलें मत मांडपी. तांचे कोंकणी खात्याचें योगदान संस्मरणीय. साहित्यीक आनी संशोधक म्हणून तांणी नामना जोडल्या. तातूंतल्यान लोकवेद, कोंकणी चळवळ, कोंकणी पत्रकोद्यम हे सारखे विशय हाताळल्यात. विविध संघ संस्थांचे अध्यक्षपद आपणायत. कोंकणी भाशा मंडळ कर्नाटक भारताचे 8वे वळेरींत कोंकणीक स्थान मेळोवन दिवचे खातीर, कर्नाटक कोंकणी अकादमी स्थापन करचे खातीर तांचो भोव मोलाचो वांटो आसा. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे ते कायम वांगडी आनी माजी अध्यक्षय आशिल्ले. प्रत्येक परिशदेच्या दरेक अधिवेशनाक आनी संमेलनाक ते उपस्थित रावन ते संमेलन अधिवेशन कशे तरेन जैतवंत जातले हे ते सदांच पळयताले आनी वावर करताले. गौरीशान जशें म्हणलें तशें आमचे प्रकाश बाब बरू किंवा पावल बाब बरू खुर्ची घालून ताजेर बसून ते खुर्ची काडी पर्यंत ते वावर करताले. पावल बाबाक संदेश प्रशस्ती, गौरव पुरस्कार, TMA पै फाउंडेशनाचो पुरस्कार, महान कोंकणी कारभारी बिरूद म्हण मेळिल्ले आसा तांकां. अशा तरेकवार प्रशस्ती पुरस्कारांनी ते भोवमानीत जाल्ले आसात. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्षस्थान भुशयत तांणी परिशद आनी कोंकणी खातीर खूब वावर केला. तांचो आमकां अभिमान आसा. सर्गेत पावल बाब हांकां अखिल भारतीय कोंकणी परिशदे वतीन मनस्वी आर्गां. आयज ह्या कार्यावळीत सर्गेस्त प्रकाश पाडगांवकर हांचे विशीं उलोवपी आनी गोवा विद्यापिठाच्यो कोंकणी विभागाचे मुखेली माजी मुखेली भौमस्त चंद्रलेखा डिसोजा, सर्गेस्त पावल मोरास हांचे विशीं उलोवपी तांचे इश्ट आनी एक ज्येष्ठ समीक्षक म्हणया ताका आमी भौमहेस HM पॅनल हांकांय हांव काळजासान येवकारता आनी देव बरें करूं म्हणटा. विविध राज्यांतल्यान प्रतिनिधित्व करपी भौमनीस RS भास्कर केरळ, भौमानिस्त फिलोमेना सान फ्रांसिस्को महाराष्ट्र आनी भौमानिस्त सुमन कुराडे दिल्ली हांकां हें मना काळजासान हांव दिनवासता आनी येवकारता. तशेंच हांगा जे म्हायतीपट तयार केल्ले आसात पाडगांवकर आनी आमगेलो पावल मोरास हांच्या खातीर, तातूंत भितर पावल मोरासांच्या चित्रफितीक सोबीत आवाज दिवपी बाय योगिता वेर्णेकर, गुगल मिटा वरवीं आमकां सगळ्या पर्यंत ही कार्यावळ पावोवपी बाय आदी वेर्णेकर, फेसबूक सांबाळपी अपूर्व बाब हांकांय हांव कार्यावळीक येवकारता आनी मनासान दिनवासता. सगळ्या कोंकणी मोगाक हांव उर्बे भरीत येवकार दिता. जे ह्या कार्यावळीत सहभागी जाल्ले आसात त्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांच्या आरोग्याची हांव भलायकेची हांव आशा बऱ्या भलायकेची हांव इत्सा प्रगटायता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. देव बरें करूं उषाबाई. आता आमी प्रकाश दामोदर पाडगांवकराची एक चित्रफिती आमी हांगा पळोवया आनी चित्रफितींतल्यान आमी आर्गां ओंपूया. कोंकणी साहित्य मळार अखंडीतपणान आनी निश्ठेन काव्याची साधना करत आशिल्ले ज्येष्ठ भारतीय साहित्यीक कवी प्रकाश दामोदर पाडगांवकर.
4 डिसेंबर 1948 सालाक तांचो जन्म जालो. आकाशवाणी केंद्र पणजी हांगासरल्यान ताणें आपल्या कार्याची सुरवात केली. MMTC इंडियेच्या व्यवस्थापन पदावयल्यान ते निवृत्त जाले. तत्वगिन्यानाची बसका आशिल्लो एक संवेदनशील कवी प्रकाश पाडगांवकर. प्रतिमा आणि प्रतीकाचो अचूक वापर करून भाव भावनांचे संयमी आणि सूचक रितीन आविष्कारण प्रकाश पाडगांवकराल्या काव्यातल्यान दिसता. जिविताच्या चिरंतर आणि शाश्वत मूल्यांचे कलात्मक आणि काव्यात्मक प्रगटन हे तांच्या काव्य शिल्पाचे खाशेलेपण. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 22व्या साहित्य संमेलनाचे ते अध्यक्ष आशिल्ले. पुरस्कार: कोंकणी भाषा मंडळ पुरस्कार, TM पै फाउंडेशन पुरस्कार, कला अकादमीचो राज्य पुरस्कार, तशेंच हांव मनीस अश्वत्थामो ह्या पुस्तकाक 1983चो केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार तांकां प्राप्त जाला. तांच्या प्रसिद्ध पुस्तकांपैकी उजवाडाची पावलां, वास्कोयान, हांव मनीस अश्वत्थामो, कविता काळ रेल्वेच्यो, मन हर्शाच्यो आणि पावसा पाण्याच्यो, सर्ग घडपाक धरतरी, व्हांवती न्हंय काळाची, दाण्या येदी धरतरी, ब्रह्मांड योगी चिरंतरांचो पुनरार्थी निषद ह्यो पुस्तकां प्रसिद्ध आसात. कोंकणी परिशदेच्या प्रत्येक वावरांत तांचो मोलाचो आणि खारीचो वांटो. अशा ह्या महापुरुषाक मना काळजान सावन नमन करून अखिल भारतीय कोंकणी परिशदे वतींतल्यान मनस्पूर्वक आर्गां. आम्ही आता त्या नंतर हांव ग्रुपार घालता आनी ती सगळी चित्रफिती पळोवपाक मेळटली सगळ्यांक. कार्यक्रम मुखार व्हरता कित्याक आमकां शेड्यूल हालतले ना जाल्यार हांव मागता की हांगा आमची योगिता वेर्णेकारा कडेन की आयज पाडगांवकराचेर आमचे उलोवपी चंद्रलेखा डिसोजा हांची थोडक्यात ओळख करून दिवची. नमस्कार. मॅडम चंद्रलेखा डिसोजा हसमुखचार्याची उमेदी, स्वतंत्र व्यक्तिमत्वाची आणि आपल्या गोड उलोवण्यान हेरांक मंत्रमुग्ध करपाची सुंदर आवाजाची गोडविकाय आशिल्ली एक मनमेळावू वृत्ती तशेंच सडेतोड विचारसरणीची बसका आशिल्ली म्हजी शिक्षिका मॅडम चंद्रलेखा डिसोजा. 3 फेब्रुवारी 1949 दिसा गुजराती व्यापारी श्री हिरालाल ठक्केरन हांच्या घरात जल्मल्ली ही आपल्या विवाहिक जिवितांत गोंयचे मातयेंत कार्यमान जाली. वास्कोचे आंतोनियो डिसोजा हांचे कडेन संवसारी जिवीत बांदतना वास्को शाराक तिणें आपलेशें केलें. महाविद्यालयीन शिक्षण SNDT मुंबय हांगा जालें. उपरांत तिणें हिंदी विशयांत MA ची पदवी घेतली. तशेंच गोंयांत शिक्षण आपल्याच वास्को शारांत रावपी कवी सर्गेस्त सुरू करता. कवी प्रकाश पाडगांवकर उजवाडाची पावलां घेवन कोंकणी काव्य मळार उदेता. वास्कोयन वास्को संदर्भी दीर्घ कविता दिता. हांव मनीस अश्वत्थामो रुपांत वाळवंटाची रखरख संवेदन जागयता. काळ रेल्वेच्यो मन हारश्यांचो कविता चितारून काळ अखंड आसा हाचो दिश्टावो करून दिता. धर्तरेचेर सर्ग रचपाचो यत्न करता. व्हांवती न्हंय काळाची वांगडा ब्रह्मांड योगी चिरंतराचो ध्यास घेता. उजवाडाची पावलां चिरंतन तत्व मेरेन पावपाचो हो प्रवास. तातूंत उपनिषदाचो पुनर्अर्थ दिवपाचो यत्न पूण केल्या. अक्षर ब्रह्म रुपांत अक्षर जावन कवीच्या रुपान आयजूय आमच्या मदीं तांची कविता साकार आसाच. 1976 ते 2021 कुल 45 वर्सांचो हो सृजन काळ. ह्या कवीची
उजवाडाची पावला म्हणल्यार महारूख आणि हाव कवितेचे संवेदन. नवे फातोडीचे रसायन मातयेत लिपिल्ल्या तुझे मुळा भितर तुझे सुप्त लिपिल्ले आंगात शिजता हे हांव जाणा महारुखा. देखून हांव तुजे सावळेत शीण घालूंक येता, जीण जागोवंक येता. हांगा नवे फातोडीचे रसायन म्हळ्यार महर्षी अरविंदाचो उत्क्रांती सिद्धांत. हातूंत मनशांची उत्क्रांती एक सतत चलपी प्रक्रिया. मानस सतत प्रकाशाक सोदता, ज्ञानाक आशेता आणि ज्ञानद्वारा प्रभुत्व शोधपाचो यत्न करता. तशेंच प्राणपण आपली शक्तीचो विकास आणि शक्तीद्वारा प्रभुत्वाचो ठाव घेवपाक अग्रसर जायत रावता. आपली आत्माभिव्यक्ती खातीर विकासशील प्रक्रिया खातीर पाडगांवकराच्या कवितेत हे रसायन पल्लवीत जायत रावता. सतत घडये हाकाच लागून म्हाका एस कुलकर्णीचो विचार पडटा की पाडगांवकराच्या प्रत्येक संग्रहाची समाप्ती उक्त्या शेवटाच्या रुपांत आसता. म्हळ्यार कविता संग्रह सोंपलो तरी कवीक आनी फुडें कितें सांगपाचें उरलां ही सुचोवणी आसता. देख घेवया. तुफानी म्हजे वडे जागरूक दर्यार सोडूंक रावला. तुफाना वरी जावन तुफान रुजोवंक नवी मुळां. वास्को ना मरण केन्ना पिरायेन ती जाणटी जातना विद्रूप जायतच रावतली. हांव मनीस, हांव प्रवासी, उत्क्रांतीची वाट चलपी, जाय तितले दवरून नाका ते व्हांवतलो. धर्तरे वेलो एक दीस म्हाकाच कुशीन काडटलो. सर्ग घडपाक धर्तरेचो कल्प नवो आरंभला आनी तांच्याय अस्तित्वाक लायतलो आत्मसोदाचो उत्फर्को. सोदूक सत्य चिरंतनाचे ताणेन काळजा भरची. मूळचो मनीस कसो जियेता सांग नचिकेता म्हाका सांग. हांव मनीस मरतलो सारे जावन कणकण हजार हजार वर्सां नवे पुनर्जन्म घेत रावतलो. तांची कवितेचो आशय, विशय आनी कला गुणपूण सूक्ष्मांतल्यान विस्तृत आनी विस्तृततायेंत सूक्ष्म साकार जायत रावला. उजवाडाची पावलांचे सामर्थ्य म्हळ्यार दाण्या येदी धर्तरी मेरेन पावून मनीसकुळेचे चिंतन करप. विकसनशील बिंब सृष्टी तांची सघनताय चिंतन करप. म्हळ्यार ब्रह्मांड योगी चिरंतनाचो असीम तत्वाक ससीम रूप दिवपी कविता. पृथ्वी संगणक म्हळ्यार अजरंबर अक्षरपट. अक्षरपट. ब्रह्मांड मॉनिटर पड्डो कल्पनाचो कमांड चैत्य इंटरनेटाक कार्यान्वित करता. हांगा चैत्य शब्द चित्र अनुभूती कल्पना अंतर्गत सफळ बिंब सृष्टी तयार करता. थरथरपी अंतराळ अधांतरी रावप ट्रान्समिटिंग स्टेशन जावन आपणाल्या रिमोट कंट्रोला वरवीं. जाती महात्मय कवितेत मिथकीय कल्पना पूण बदलून उडयता. समानतायेचो वर्षाव करता. पालकी कवितेत बहुआयामी अर्थ घेऊन रूपक अलंकार केन्ना नादमय केन्ना स्पर्श गंध बिंब व्यक्त करता. उजवाड पिकयता. भितर विरोधाभासी आणि परिवर्तित रूपांत जीण पालखी प्रकृती पालखीच्या जादवा काडीन अदृष्टाची पालखी
सजयता. हे एक आयामी बिंब ते बहुआयामी बिंब विरोधाभासी आणि गत्यात्मक मिथकीय सृष्टी म्हळ्यार कवी प्रकाश पडगांवकराचो काव्य पक्षीय कलात्मकतायेचो प्रवास, जे तांची कवितेत नवीन अर्थ दिवपाक सक्षम जाता. वेगवेगळ्या कॅनवासीय रूपात कॅलिडोस्कोपिक रंगीन चित्र तयार करता ह्या कवीची कवितेत जे ट्रान्सफॉर्मेशन तत्व येता ते पूण खूपच महत्वपूर्ण ठरता. तांच्या सगळ्या काव्य संग्रहांतल्यान हाचो दिश्टावो जाताच. अज्ञाताचे दिव्य बिंब, घाली तासांचे पडबिंब, विश्वाक तोलता बिंब स्वयं अविनाशी, आंगान अजर पारदर्शी, स्थायी अशे संहारी. बिंबून भितर हे बिंब करून रूपांतरण पडबिंब मोज्यांतल्यान वावुरता. दाणे येदे बिंब हाचे भितरलो प्रवास कवीच्या अस्तित्वाचेर वावुरता. हे बिंब खिळयाळें ना, तशेंच निर्जीव आणि सजीव चित्रण ब्रह्मतत्व अविनाशी रूपान कशें साकार जाता ते पळोवया. बागेत अनवाणी चलताना कवीक कांटो तोपलो. कवी फातरार बसता. तो कांटो कापता, हातात घेता. तेन्ना कितल्या कांट्या मदलो हो कांटो ताका सांगता, हांव एक दुर्लक्षित कांटो. कितल्या कांट्या मदलो हांव तुका तोपलो आनी तुका म्हज्या अस्तित्वाची जाण जाली. हांव निर्जीव तरी तुका तोपलो म्हूण म्हाका तूं सजीव म्हणटलो. हो जालो कवी प्रकाश पाडगांवकराच्या प्रकाशीत साहित्याचो प्रवास. आता जे सांगता ते कोंकणी कविते खातीर खूपच सुखदेण आसा. वर्ष 2015 बिंब दिवाळी अंक पान 96 ते 100 कलिंग झुजाच्या जैता उपरांत सम्राट अशोकाचेर प्रकाश पाडगांवकराची ती काव्य कृती वाचल्या उपरांत म्हाका दिसलें की हे खंडकाव्य आसा. पाडगांवकराक फोन करून विचारलें आनी फुडें ते काव्य बरयता काय पुराय जालें. हसत हसत कवीन म्हणलें, पळोवया मॅडम, अजून प्रक्रिया चालूच आसा. 2016 पूर्वाच्या अंका खातीर हांवें पाडगांवकराचेर लेख बरयल्लो. अखिल गोंय संत रोहिदास समाजाचे पयले थंय प्रकाश पाडगांवकरान भोवमाना वेळार उलोवप केल्लें. म्हज्या लेखांत हांवें ते काव्य कृतीक खंड काव्य म्हणिल्लें, पण तातूंत आयज म्हाका एक करेक्शन करूंक जाय की कवीची रचना प्रक्रिया चालू आसतनाच हांवें तशें करून चूक केल्या. 2020 म्हाका कवी जेन्ना सबंद काव्य दाखयलें तेन्ना ते खंड काव्य नासून महाकाव्य आशिल्लें. आयज हो कोंकणी कवी कोंकणी माये खातीर महाकाव्य बरोवपाक पूण सफळच जाला. अक्षर साहित्यांत साहित्यकाराक सद्दां अक्षरच उरता. ह्या कवीक म्हजें नमन. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. ओम शांती. देव बरें करूं चंद्रिका बाय. तुम्ही सुंदर आणि सोज्वळ रित्यान आमकां प्रकाश सराच्या काव्याचें दर्शन घडयलें. त्यांच्या वेगवेगळ्या पैलूचें, त्यांच्या शब्दशैलीचें आमकां चित्रण उबें केलें. हो अधिकार फक्त सबंद कोंकणी साहित्यीक मोग्यातर्फे हो अधिकार फक्त तुमचोच आसूं शकता. कित्याक तो अधिकार तुम्ही त्यांच्या साहित्याचेर खुबशा
आंगाने विचार करून त्यांच्या हांव मनीस अश्वत्थामा म्हणया किंवा त्यांच्या हेर साहित्या भितरल्यान विचार करून तुम्ही त्यांका महाकाव्य आणि कवी हेचो दर्जो दिल्लो आसा. घडीक प्रकाश सराचो आमकां दिश्टावो अल्प प्रमाणात जाल्लो आसूं येता, पण तुमच्या शब्दांतल्यान तो एक दिश्टावो वेगळे पद्दतीन आता मुखार वतलो असो दिसता म्हाका. आनीक सराचेर तुम्ही PhD केला, सराचेर उलोवपाचो अधिकार हो तुमचोच आणि तेजे शिवाय कोणाचोच ना. आमच्या अखिल भारतीय कोंकणी परिशदे वतींतल्यान तुमचें नांव येतना सगळ्यांचें एकमत जाल्लें की चंद्रलेखा बाईच प्रकाश सराचेर उलोवपाक शकता, तेजे खेरीत आनी कोणूच उलोवपाक शकना इतलो. हांव देव बरें करूं म्हणटा अखिल भारतीय कोंकणी परिशदे तर्फे तुमकां. आता फुडले सुवातेर हांव पाउलो मोरायस सरांची ओळख करपा खातीर पाउलो मोरायस सराचेर जे उलयतले आमचे HM पर्नाल सर, त्या HM पर्नाल सराची ओळख करपा खातीर हांव मागतां की योगिता बाई कडेन. नमस्कार. सर हेनरी मेंडोसा म्हळ्यारच आमचे पेर्नाल मंगळूर कर्नाटक वाठारांतले एक उत्कृष्ट साहित्यीक. कोंकणी साहित्य संवसारांत HM पेर्नाल म्हूण प्रचलित आसात. खंयच्याय संवसारीक कोंकणी संमेलनांनी वा अधिवेशनांनी मंगळूरचे प्रतिनिधित्व ते करतात. तांचो साहित्यीक कार्यवाव खूप व्हड जावन आसा. प्रस्तुत कोंकणी साहित्य आनी समाजाक समर्पित किटाळ हाचे ते संपादक, तशेंच आसरो ह्या म्हयनाळ्या पत्राचे ते प्रकाशक म्हूण जापसालदारकी सांबाळटात. कोंकणी भाशेंत तांणी कविता, कथा तशेंच विश्लेशणात्मक लेखन केलां आनी अजुनूय करत आसात. कोंकणी भाशे वांगडाच कन्नड आनी इंग्लीश भाशेंतूय ते बरयतात. तांच्या कांय कविता झऱ्यांचो उल्लेख करचो जाल्यार 1999 वर्सा उजवाडाक आयिल्लो चल्यांक चत्राय, 2004 वर्सा कायद्याच्यो कविता आणि 2006 वर्सा भामुणांचे चेडू हांचो कोरयेत. मोठव्या कथांचे झेले तांणी उजवाडाक हाडल्यात. तातूंत 2002 वर्सा देवाक सोडलो पाडो हे पुस्तक आणि 2016 वर्सा बीग आणि बिगांत हे पुस्तक. तांच्या बीग आणि बिगांत ह्या कथा झेल्याक विश्व कोंकणी केंद्राचो श्रीमती विमला वी पै उत्तम बूक प्रशस्ती लाभल्या. कोंकणी कवितेचे उदरगती खातीर वावुरपी ट्रस्ट म्हळ्यारच नामनेची मंगळूरची कविता ट्रस्ट हांच्या 2019 वर्साचो मथायस कुटुंब कविता पुरस्कारान तांकां सन्मानित केल्यात. अशें आमचे साहित्यीक HM पेर्नाल तुमकां बरो फुडार हांव दिता. कोंकणी चळवळींत संघटनात्मक आणि कोंकणी लोकवेदाच्या मळार संशोधनात्मक वावर करपी ज्येष्ठ साहित्यीक, कथाकार, निबंधकार सर्गेस्त पाउलो मोरायस. पाउलो मोरायस हे कोंकणी चळवळीचे एक खांबो. कर्नाटकांत कोंकणी अकादमी जावपाच्या वावराक तांचो मोलाचो वांटो आसा. तशेंच भाशा, साहित्य ह्या मळाचेरय तांचे कार्य महनीय आसा. लोकवेद, लोकसंगीत आणि लोकनाच ह्या मळाचेर संशोधनात्मक वावर करून समग्र टिप्पण्यो तांणी नमूद केल्यात. तशेंच साबार विशयांचेर निबंध बरयल्यात. तांच्या कांय फामाद पुस्तकां भितर सांगचे जाल्यार खेळ रे जावं हे कोंकणी लोकनाट्याचे दर्शन दिवपी पुस्तक कानडी आणि देवनागरी लिपीन प्रसिद्ध जाला. तशेंच कोंकणी चळवळ जागरण ही कोंकणी चळवळीचो इतिहास सांगपी पुस्तकांय तांणी बरयल्यात. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 25व्या रौप महोत्सवी वर्सा पणजी हांगा घडोवन हाडिल्ल्या अधिवेशनाचे ते अध्यक्ष आशिल्ले. कर्नाटकांतल्या कोंकणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष म्हणून तांणी पदभार सांबाळ्ळा. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या वावरान तांचो मोलाचो वांटो आसा. तांकां मेळिल्ले पुरस्कार आणि सन्मान असे आसात. कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचो तांकां 2013 वर्साचो साहित्य पुरस्कार फावो जाला. 2003 TMA पै फाउंडेशनाचो साहित्य पुरस्कारय तांकां फावो जाला. अशा ह्या निष्ठावान कोंकणी साहित्य सेवकाक अखिल भारतीय कोंकणी परिशद
मनस्पूर्वक आरगाव उक्ता. आता हांव मागता की पावलू सराचे इश्ट एच.एम. कर्नाल सर कित्याक काय म्हणल्यार आमी जेन्ना पावलू सराचेर आमकां संतोन म्हायती कोण दितलो जेन्ना मेल्विन सराक फोन केलो मेल्विन सरान आनीक बाकीच्या हेर लोकांनी एच.एम. कर्नाल सराचें नांव सांगलें आनी एच.एम. कर्नाल सर आनी पावलू सर हें एक समीकरण जावन आसा आनी दोगी जाण इश्ट मित्र अशे आनी पावलू सराचेर एच.एम. कर्नाल सराचो एक घनिश्ट संबंध आशिल्लो, एक कार्यकर्तो म्हणून, एक साहित्यीक म्हणून, एक कोंकणीचो वावुरपी म्हणून हांव मागता एच.एम. कर्नाल सरा कडेन की ताणें पावलू सराचेर आमकां मार्गदर्शन करचें. देव बरें करूं. गौरीश बाब तशें योगिता बाय आयकूंक घेता न्ही सगळ्यांक? आयकूं येता. ओके. बेटर लेट दॅन नेवर म्हणली एक सांगणी आसा. तशें आतां आमी श्रद्धांजली दिवचे एक कार्यक्रम अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य परिशदेन मांडून हाडला. ते खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी पावला म्हाजो सांचो आनी म्हजो संबंद कसो आसलो म्हळ्यार कर्नाटका कोंकणी लेखकांचो एकवट कोंकणी रायटर्स फोरम जे आसलें तांचो प्रेसिडेंट आसतना ते हांव तुमकां कार्यदर्शी जावन 2 वर्सां आसलो. ताचे उपरांत परिशदेची वेगवेगळी कार्यक्रम येतना आमी संगाता थंय वताले, हांव संगाता रावतले, म्हाका उडास आसा कारवार हॉटलांत आमी संगाता एकच रुमांत आसले आनी अशें आमचो संबंद आसलो. ओके. इतलें सांगल्या उपरांत आतां गौरीश बाबान हे कार्यक्रमाच्या सुरवेर प्रस्तावनांत सांगलें 2 जाण कोंकणीचे महापुरुष म्हणून, एक प्रकाश बाब आनी पावला. दोगी जाण 30 तारखेर संवसार सोडून सर्गाक गेले. आतां आमी खंयच्याय एका व्यक्तीक, खंयच्याय एका महापुरुषाक श्रद्धांजली कित्याक दिवचे, तांचो उडास आमी कित्याक काडचो असो अर्थ हो न्ही. आमी तांचो उडास काडिल्ले वरवीं, तांची श्रद्धांजली आमी केल्ले वरवीं ते सर्गाक वतात म्हणून अर्थ न्ही. बट आमी तांचो उडास काडिल्ले वरवीं या तांच्या विशयांत, तांच्या कृतयां विशयांत, तांच्या साधना विशयांत नियाळ केल्ले वरवीं जाता कितें म्हळ्यार तांचे गूड वर्च्यूज खंयचे आसात ताची आमी लक्षांत भेट केले बरी जाता. आनी ते गूड वर्च्यूज, तांच्यांतले बरे गुण ते आमकां खंयचो संवसार लागती आसा, आमकां तो खासगी संवसार जावं येत, आमकां साहित्य संवसार जावं येत, आमकां शिकपाचो संवसार जावं येत, आमकां खेळाचो संवसार जावं येत, या आमकां राजकीयाचो संवसार जावं येत, त्या संवसारांत तांणी तांच्या जिणेंत पाळन आयिल्ले जे वर्च्यूज या तांचे बरे गुण आसात ते आमी पाळन गेल्ले वरवीं या फॉलो केल्ले वरवीं आमी तांकां खऱ्यान एक श्रद्धांजली दिल्ले बरी जाता. आतां हांगासर प्रकाश बाबाच्या बाबतीन या पावलाबाच्या बाबतीन आसचो कोंकणी संवसार आनी कोंकणी संवसारांत मानेस पावल मोरसांनी एक संग्राहक संशोधक म्हणून, एक संघटक म्हणून, एक मुखेली म्हणून, एक साहिती म्हणून ताणें जळीतो वावर केला, दशकांचो वावर केला, सादारण एक 3-4 दशकांचो वावर ताणें केला. आमचो संवसार आसा कोंकणीचो संवसार. तो पावलाबान केल्लो वावर कोंकणीचो, प्रकाश बाबान केल्लो वावर कोंकणीचो, अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचो संवसार कोंकणीचो आनी आमी हांगासर झगडले कोंकणीचे. हे देखून तांकां कोंकणीचे महापुरुष म्हणटा. महापुरुष म्हणटना आनी एक गजाल आसा. आतां गांधी जयंती आमी आचरण करता, आंबेडकर जयंती आचरण करता. आंबेडकर आनी गांधी जयंती हर एका वर्सा आमी आचरण केले तेन्ना गांधीचे व्हॅल्यूज कितें आसात, आंबेडकरांचे व्हॅल्यूज कितें आसात ते आमी परतून उडासांत हाडचे आनी ते आमच्या संवसारांत, आमच्या म्हळ्यार समाजीक आनी खासगी राजकीय संवसारांत ते इम्प्लिमेंट करूंक प्रयत्न करचे. तशेंच पावलाबाक या प्रकाश बाबाक आमी उडास केल्ले वरवीं, तांचे बरे गुण आमी आठोवन घेतले वरवीं वर्सावारगी या तांच्या नांवार कितें तरी एक कार्यक्रम मांडून हाडले वरवीं ते आमी आमच्या कोंकणी संवसारांत, आमच्या कोंकणी जिणेंत आमी इम्प्लिमेंट करूंक एक प्रयत्न केल्ले बरे जाता. आनी ताचे एक प्रयत्न आज हांगा अखिल भारतीय कोंकणी परिशद तसल्या एका प्रयत्नाक चालन दिता म्हणून हांव बरो आसता. आतां हर एका मनशांतय बरे गुण आसतात, पाड म्हणचे गुणी आसतात. पाड अस्कतयो असतात, पाड गुण म्हणच्या फुडल्यार ते अस्कतयो तांच्या संगता ते फोंडाक येतात.
या तांचे सगळ्या गोबर जावन वता ताच्या विशयान आमकां उलोवची गरज ना पूण आमकां तांचे बरे गुण आमच्या कोंकणी संवसाराच्या संदर्भात खंयचे आसात ते हायलायट करून आमी ते आमच्या जिणेंत या आमच्या कोंकणी संवसारांत या अनुभव विश्व कितें म्हणटा कोंकणीचो तांतूं इम्प्लिमेंट करून गेल्यार पुरो म्हणून म्हाका भोगता आनी ह्या श्रद्धांजलीचो उद्देश तोच म्हणून हांव चिंतता. आतां इतले सांगल्या उपरांत पाऊल मोरस हांची एक ल्हानशी वळख या तांचे हे दिवचे जाल्यार तांणी चळवळेक आनी संघटनाक दिल्ले एक हे पळया एक एक्टिविस्ट जावन एक कार्यकर्ता जावन गौरीश बाबान आतां सांगलें तो कशें कदेलां घालतलो आनी कदेलां दवरतलो तशें ताणें हांगा जावन बेंगळुरू कितल्याक जाणांक बसतां करून लोकांक अधिवेशनाक परिशदेक आपोवन गेला हांगा जावन गोंया येतानाय तशेंच ताणें आपोवन गेला. एज अ ऑर्गनायझर कर्नाटका भाशा कोंकणी भाशा मंडळाचो 2 अवधेंक तो अध्यक्ष जावन आसलो आनी बारीक क्रुशियल टायम हो आनी ह्या वेळार 8व्या वळेरेंत कोंकणी आयली. कोंकणीच्या कर्नाटकांत कोंकणी साहित्य अकादेमी जायजे म्हणलें एक मागणें आनी त्या एक मुवमेंटाक चालन मेळ्ळें त्या टायमार हें आसलो क्रुशियल टायम. सो एक संघटक जावन एक कार्यकर्ता जावन एक कोंकणी लिडर जावन ताणें तो वावर केलो हें ताचें एक गूण. दुसरो गुण तो संशोधक या संग्रहक जावन ताणें केल्ले वावर. आजकाल एक म्हणटात इज ओन्ली कंपायलर आनी ताणें कांय रिसर्च करूं ना म्हणून पूण ताणें गुगल जावं दी या इंटरनेट जावं दी स्मार्टफोनां जावं दी कसलेंच नासल्या टायमार वेळार मुंबई गोंया कोच्ची केरळा आनी पुरो वचून ताणें केल्ले इतले संग्रह आनी ते संगत घालून एक व्यू ताची ताणें दिल्ली आसा ती आज कितली उपकाराक पडल्या म्हळ्यार युनिवर्सिटीनी या आमच्या दुसऱ्या MA वर्गाक आनी पुराय एक ताचे बूक आकार ग्रंथ जावन आयला ती दुसरी गजाल. आनी तिसरी गजाल साहित्याच्या गजालीन सांगचे जाल्यार ताणें अखेरीक बरयल्लो बूक आसा ताचें नांव बेनशणाई म्हणलो. या बूक ताणें एक कादंबरी रुपार बरयला आनी हो बूक वयसान 2-3 वर्सां जाली भोवशा. सो एक कादंबरी रुपार ताणें बरयलो तातूंत एक पात्र रचन केलां आनी ते पात्र हिब्रू भाशेची चळवळ आनी कोंकणीची चळवळ हाका समीकरण करून कोंकणींत एकलो बेन आनी एकलो शणै हे मेळोन कशी कोंकणी चळवळ करतात म्हणल्यार शिक्षणाचें रूप तांणी दिल्लें आमकां दिसून येता. आतां एज एन एक्टिविस्ट तांणी केल्लें क्रुशियल म्हूण सांगलें कोंकणी भाशा मंडळ कर्नाटकांत तांणी आसतना थंयसर जावन कोंकणी जाता गांवांनी वचून संघटन करून ताचे उपरांत बेंगळुराक वचून थंयसर मेळोन सगळ्या जाणांक आनी 8व्या वळेरेंत आनी गोंयच्या लोकां कडेन कोऑर्डिनेशन करून समन्वय करून ताचे खातीर तांणी प्रयत्न केले मात्र न्ही कोंकणी कर्नाटकांत कोंकणी अकादेमी स्थापन करूंक तांणी चालन केलें मात्र न्ही व्हडलो वावर केलो. दुसरी गजाल आनी एक कार्यकर्ता जावन तांणी केल्ली व्हडली गजाल म्हळ्यार कोंकणीच्या संदर्भात बहुशा सेंट एलोशियस कॉलेज सान लुईस कॉलेज जे तांचे पुस्तकांचे प्रकाशक आसात पयल्याचे 2 पुस्तक आसात तांचे कोंकणी चळवळ आनी जागरण हाचे दोगांचे प्रकाशक कोंकणी संस्था आसा सान लुईस कॉलेजीचो. थंयसर डिग्रींत कोंकणी एज अ लँग्वेज म्हणून इंट्रोड्यूस करूंक तांणी केल्लो वाव. कित्याक म्हळ्यार तो वळ थंय प्रिंसिपल जावन आसले प्रशांत माडता तो तांचे कडेन बरो संबंद लक्षिलो संबंद पावल मोरसाक आसलो आनी तांणी तो आनी प्रशांत माडता हेय कोंकणी बरयणार जावन आसले आनी हो संपर्क तांणी वापरून सान लुईस कॉलेजींत डिग्रींत कोंकणी शिकोवचे एक लँग्वेज जावन शिकोवचे एक उपक्रम सुरू केले आनी ह्या उपक्रमाक आज 25 वर्सां भरतात. कर्नाटकांत इस्कॉलांनी कोंकणी मस्त उपरांत आयली. कर्नाटकांत कॉलेजींत कोंकणी येवन 25 वर्सां जालीं आनी ताच्या फाटल्यान कोणेंय काम केल्लें आनी कोणेंय हें आसलें जाल्यार आज मस्त जाण म्हणटात इस्कॉलांनी आमी कोंकणी हाडली इस्कॉलांनी आमी कोंकणी हाडली कर्नाटकांत म्हणून मस्त जाण ताचें क्रेडीट काणी घेतात. पूण पाऊल मोरस वॉज द फर्स्ट पर्सन टू इंट्रोड्यूस कोंकणी एज अ लँग्वेज इन युनिवर्सिटी लेवल UG लेवलांत केल्लो म्हणून जावन आसा आनी तें काम केल्लें जावन आसा सान लुईस सेंट एलोशियस कॉलेजीन. आज बहुशा 25 या 30 वर्सां ताका भरलीं हांगा फ्लोरा कॅस्टोरियार 25 वर्सां या 30 वर्सां भरलीं. हें तांणी केल्लें
व्हडलें काम. आता ताचे उपरांत एलिमेंट प्रायमरी या एलिमेंटरींत कोंकणी इस्कॉलांनी आयली. हे कोणें विसरोवचें पडले ना. दुसरी गजाल आसा, कोंकणी तांणी दिल्ले आकार ग्रंथ या तांणी दिल्ले बूक. आता पळया, एक कोंकणी चळवळेच्या बद्दल तांणी प्रकाशन केल्लो ग्रंथ आसा, कोंकणी चळवळ म्हणून. तो चळवळ म्हणल्यार कोंकणी भाशेचीच चळवळ मुवमेंट आनी मराठी आनी कोंकणी हाचे मदें असलें घर्शण, तो संघर्श, ताचे उपरांत कोंकणी भास तातूंत कशी जैतवंत जाली म्हणल्या विशयांत तांणी अपुर्बायेचें विवरण दिलां. दुसरो ग्रंथ आसा तो कोंकणीच्या पत्रिकोद्यमा विशयांत आसा, जर्नलिझम. आणि जर्नलिझमांत तांणी सोदून काडिल्लीं थोडीं सतां. इवन म्हाका, हांव मुंबयत गांवांक येयलो 2006 तो म्हणसर म्हाकाय थोडी कळीत नासली विशेश गजाली तातूंत आशिल्ले. एक तुमकां दाखोवचें जाल्यार पेज नंबर 88 समाजसो दिवो पत्राचे कळवळे म्हणून एक तो बरयता. पेज नंबर 88 हे बूक जागरण. तातूंत तो म्हणटा, दुःख येयला या कोडी काडल्या शिवाय कोणेय कसलेंच बरेपण करूंक नजो म्हणून. ताका एडिटर आसलो JB मचादो. ही गजाल, ही गोष्ट म्हज्या गुमानाक आयिल्ली. पाऊल मोरस हांणी लायब्ररीनी वचून ते पत्र सोदून ते सगळे विवर तातूंत बरयल्या उपरांत 1937 तो बिस्प विक्टर आर फर्नांडीसान ह्या समाजसो दिवो म्हणल्या पत्रा वयर बहिष्कार केल्लो. सो सप्लिमेंट कोंकणी दिरवे 16 डिसेंबर 1937 तातूंत नितळ अक्षरांनी तो बहिष्कार केल्लो दिसता. दिस इज द पार्ट ते तांणी प्रोड्यूस केला. हे सगळे गरजेचे गजाली म्हळ्यार एका पत्रा वयर बिस्पान, मंगळूरच्या बिस्पान बहिष्कार घालचो आनी तें पत्र जस्ट लायक इंक्विजिशन कशें गोंयांत आसलें तशें मंगळुरांत एक पत्र कोडी काडता या एक टिका करता एस्टॅब्लिशमेंटाचेर, रिलिजियस एस्टॅब्लिशमेंट म्हणल्या खातीर त्या पत्रा वयर तो बहिष्कार घालचो एस्टॅब्लिशमेंटांनी या हातूंत पदवेर आशिल्ल्यांनी. ते इंक्विजिशनाच्या टायमाचेर ते ही गजाल खंय एक रेकॉर्ड जाल्ली या हायलायट जाल्ली दिसना. पूण पावलाबान ती ताच्या जागरण बुकांत केल्ले वरवीं ती आतां आमच्या पिळगेक ती मेळटा. 1937ची गजाल. दिस इज नंबर 2. ताचे उपरांत तिसरो बूक ताणें मोगरेकारान बरयलो, कोंकणी लोकवेदाचेर बरयलो. आनी चवथो बूक केळराजान बरयलो, कोंकणी लोकनाट्याचेर. आनी अखेरीक ताणें बरयल्लो बूक आसा तो बेनशेणेल. एज अ लिडर कोंकणी भाशा मंडळांत ताणें 2 टर्म अध्यक्ष जावन काम केलें. आनी हांवें येदोळ सांगलें बारीक क्रुशियल टर्म तो. हांव भाई चंद्रलेखा डिसोजान उलयल्ले बरी हांव साहित्यीक जावन उलोवंक सांगितलें म्हळ्यार पावलाबू तितलो साहित्यीक व्यक्ती न्ही. तो एक कार्यकर्ता, तो एक लिडर, तो एक संघटक जाल्ले वयर ताच्या त्या क्वॉलिटीसा वयर हांवें उलयचें पडटा. तो कोंकणी रायटर्स फोरमांतूय ताणें अध्यक्ष म्हणून 2010 जावन 2012 म्हणसर काम केलें. आनी चवळ हांव ताच्या सांगता सेक्रेटरी म्हणून आशिल्लो. कोंकणी भाशा मंडळांत 89 जावन 93 म्हणसर. आनी कोंकणी आज विश्व कोंकणी सरदार बस्ती वामन शेणै कितें आसात तांणी 2-3 फावटी उक्त्या वेदींनी सांगिल्लें हांवें आयकलां. तांणी म्हणचें आसा, हांव कोंकणीक आयलां जाल्यार तें पाऊल मोरसान म्हाका हाडिल्लो म्हणून. ह्या 89 जावन 93च्या ह्या 4 इयर्साच्या संदर्भार बस्ती मामा बँका जावन सिंडिकेट बँकान आसली, DGM जावन AGM जावन आसले, ते रिटायर्ड जाले. ताच्या उपरांत पाऊल मोरसान तांकां ह्या कोंकणीच्या मुवमेंटाक वोडून हाडलें. पळया कितलें व्हडलें एक देणें म्हणून. हांव तें सांगना तो एक किंग मेकर जालो म्हणून. बट अशें पुरो जाणांक ताणें कितलेशे जाणांक कोंकणींत मुवमेंटान नातिल्ल्यांक ताणें ओडून हाडिल्ले वरवीं आज विश्व कोंकणी केंद्र येदे व्हडलें संघटन उबें जालां, ऑर्गनायझेशन उबें जालां. आज कोंकणी खातीर कितले बेनिफिट्स ते आसात म्हणलें एक विशय. म्हळ्यार पावलां आसले वरच जालें म्हण न्ही, पूण ताणें आसले वरवीं तें एक वेगळी जालें म्हणचें एक हें. आनी बस्ती मामान हें कितलेशे फावटी पावलाबा मुखार आनी आमी सभेंत आसतना एक्नॉलेज केलां ती गजाल. अशें जायते जाण ताचे फ्रेंड सर्कल व्हडलें आसलें. बिझनेसमॅन आसले, ताचे सांगता पॉलिटिशियन आसले, ताचे उपरांत समाजसेवक आसले, फिलंथ्रॉपिस्ट आसले, अशें व्हडलें सर्कल ताचे सांगता. आनी आमचे रस्ते रायटरय ताचे सांगता फ्रेंड सर्कल आसले. ताचे उपरांत तो अखिल भारत कोंकणी परिशदेचो अध्यक्ष जावन आसलो आनी 26 अधिवेशनाचो अध्यक्ष जावन आसलो. सगळे गजाली येदोळ तूं वळखीन सांगले. ताका मेळिल्ले अवॉर्ड्स अँड रेकॉग्निशन TMAFI अवॉर्ड ताचे कोंकणी चळवळ बुकाक.
आणि कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकॅडमी जावन ताका मोगरेकरण बुकाक बेस्ट बुक अवॉर्ड मेळ्ळा, संदेश राज्य प्रशस्ती मेळ्ळ्या, दक्षिण कन्नड जिल्ह्याची राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळ्या, कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकॅडमीची गौरव प्रशस्ती मेळ्ळ्या हो जाल्यार, आणि माधव मंजुनाथ शानभोग अवॉर्ड मेळ्ळा 2014 इसवी ते ताका जाल्ले ताचे रेकग्निशन म्हणून सांगीत. आता टू कन्क्लूड दीस, आता कन्क्लुजन करता जाल्यार आज सकाळी अनुरोध फिल्मांतले राजेश खन्नाचे एक पद ऐकत असलो, तातूंत तो म्हणटा, आते जाते खूबसूरत आवारा सड़कों में कभी कभी इत्तेफाक से कितने अनजान लोग मिल जाते हैं, उनमें से कुछ लोग भूल जाते हैं, कुछ याद रह जाते हैं, उनमें से कुछ लोग भूल जाते हैं, कुछ याद रह जाते हैं. महापुरुषांच्या गजालींनी आणि असले श्रद्धांजली कार्यक्रमाच्या गजालींनी अशेंच जाता. आमच्या जिणेंत आमकां ह्या वाटेर थोडे अनवळखी मनीस आणि ह्या कोंकणीच्या वाटेर ते मेळटात, आणि तातूंतले थोडे आमकां विसरून पडटात, पूण पावलाबाद असले आमकां सदां उडासाक उरतात. आमकां म्हळ्यार म्हाका म्हण न्ही, म्हाका कसगेन म्हण न्ही, हे सगळ्या कोंकणी मुवमेंटाक आणि हाच्या उपरांत कोंकणी जनरेशनाक. आता वाय दिस इज सो? क्यों कुछ भूल जाते हैं और क्यों कुछ हमेशा के लिए याद रह जाते हैं? दिस इज इंपॉर्टेंट बिकॉज ऑफ देयर क्वालिटीज और वर्च्यूज. आता पावलाबाद ते वर्च्यूज कसले असले, म्हजे ताचे कडेन एसोसिएशन कितले असले, आमचे कडेन बरे संबंध असले, तो येतलो हांगाच बसतलो, खंय बसलो सांगत हांगाच बसतलो, आमी उलयतले आमचें काम आनी करतले. सो हांवें ऑब्जर्व केल्ले बरी ताचे थोडे वर्च्यूज हांवें सांगचे जाल्यार हिज कमिटमेंट, बद्धता म्हण कितें म्हणटा आमी ती ते कमिटमेंट ताचें असलें, दॅट इज तातूंत केदाराय तो कॉम्प्रोमायज करनासलो. देवनागरी स्क्रिप्टा विशयांत कोंकणीक देवनागरीक सहज जाल्ली लिपी म्हणून ताणें सांगचे विशयांत केदाराय ताणें कॉम्प्रोमायज केल्लें ना. कर्नाटकांत कशी परिस्थिती असली म्हळ्यार एका टायमार देवनागरींत हांगा कोंकणीच्या इस्कॉलांनी शिकयली जाल्यार कोंकणी ताका बाळगी आसा आनी ताका फुडार आसा म्हणून सांगिल्लें. मागीर हॉस्टायल जावन मागीर पावलो वयर ताणें अटॅक करून गेल्यार तातूंत तो फाटी सरोंक ना. दॅट इज वन. दुसरी, संग्रह करच्यांत वचून आणि रिसर्च करच्यांत तातूंत असलें कमिटमेंट ताणें उक्ते वेळार सांगिल्लें आसा, आणि थोडे फावटी ताणें आमचे कडेन कसक्यांनी सांगिल्लें आसा. तो मुंबय गेल्लो आणि मुंबय गेल्ले तेडला जेजू क्रिस्त जल्मल्ल्याक गवळ्यांक आयिल्ल्यांक नेकेत्रान वाटत केल्लें. तशें GMB रॉड्रिगस म्हणलो एकलो मालगोडो पत्रकार आणि नाटकिस्त आणि एक बरोवणार मुंबय असलो. तो बहुशा चळवळीच्या संदर्भात ताचे कडेन इनपुट्स कलेक्ट करून गेल्लो. ताका एकान पेट्यान वाटत केल्ली की डॉग लेड टू द इतलो पावस खंय ताका वचूंक टॅक्सी रिक्षा काय ऑटो काय मेळना, तो पेटो मेळ्ळो आणि तो पेटो सीदा वचून GMB रॉड्रिगस घराच्या मुखार रावलो आणि ताका ते ससायतले म्हळ्यार असलो आधार ताका आसलो म्हणून. आणि पाऊल मॉरस इज अ व्हेरी सिस्टमॅटिक मॅन. ताचे कमिटमेंट कशें असलें म्हळ्यार वेन ही बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ कोंकणी रायटर्स फोरम ताणें पयले पळयल्लें काय जाल्यार म्हळ्यार वेदर द रजिस्ट्रेशन ऑफ द फोरम एज पर द सोसायटीज ऍक्ट इज एक्टिव्ह ऑर नॉट. दिस इज द फर्स्ट थिंग ही हॅज टू डू. RTI घालून ताणें वचून DR डेप्युटी रजिस्टर ऑफ द सोसायटी ताच्या ऑफिसान वचून RTI घालून ताणें इन्फॉर्मेशन काडलें. देन ताका कळून आयिल्लें की ताचें रजिस्ट्रेशन एक्टिव्ह ना, ते रिटर्न्स भरते नात, that is already expired. Then he initiated the procedure to revive the registration of the forum under the Societies Registration Act so that Konkani writers in Karnataka may get the benefit, government benefits. So तो गव्हर्नमेंट सर्वंट असतो, त्याच्याकडून हे सगळे आयडिया ताका असले आणि हे कमिटमेंट ताचे. दिस इज द नंबर वन वर्च्यू विच आमचे कोंकणी संवसारान ताचे जावन पावला बदावन आमकां फॉलो करचें म्हणलें. दुसरी गजाल ताचे इन्क्लुसिवनेस. सो पावला आबो कोणाकी भायर दवरून नासलो. सो ही वॉज इन्क्लुसिव्ह, एक्सक्लुसिव्ह न्ही, इन्क्लुसिव्ह. आता ताणें एक म्हणचें असलें, हांव केदाळाई बोडी या काडी ती कट करना, म्हणजे संबंध मनशा कडेन कोणाक कोणी ताका कितली पाड उलयले रे हांव कट करना, कट केल्यार तुटता, ती मागीर घडसूंक जायना. हांव बांगोवंक पळयता, जस्ट बेंड करता, ताच्या उपरांत ती पाटी मेळटा जावन समा जाता. म्हणून दिस टायप ऑफ स्वभाव तसो असतो. द नेचर वॉज इन्क्लुसिव्ह नेचर. ते देखून ताचे कडेन लार्ज हे फ्रेंड्स असले अक्रॉस GSB आणि त्याच्या उपरांत जे क्रिश्चियन, मंगळूरकार, गोंयकार, कोच्ची जावन मस्त जण फ्रेंड्स ताका असले.
आणि तुम्ही पळोवचे जाल्यार ऑस्कर फर्नांडीस, युनिस ब्रिटो, ताच्या उपरांत कुडपी जगदीश, असले सगळे लाभ नेत्रावती जुवारीचे एक त्या फर्स्ट जनरेशन कोंकणीचे निमाणे लिंक म्हणून म्हाका बघता. फर्स्ट जनरेशनाचे त्या निमाणे लिंक नेत्रावती जुवारीचे म्हणून म्हाका बघता. ताच्या उपरांत एक आनी एक तिसरो गुण ताचे कडेन आसलो म्हळ्यार लिडरशीप क्वालिटी. इट इज अ लिडरशीप क्वालिटी. टेक इट इजी पॉलिटिक्स. म्हळ्यार कोणेय ताका काले एब्यूज केल्यार, कोणेय ताका ट्रॉल केल्यार, कोणेय ताका काले म्हळ्यार तो म्हणटलो आसून साहेबा, तो सांगतात ताका काले करचे म्हणून. सो ही यूज टू टेक इट व्हेरी लायटली. ताका थोडे बडे ब्लॅक लिस्ट केल्लें आसा थोडे तो अशें ताका कोणें आपोवचें नाका तें. पूण तो कोणा कडेन राग दवरूं नाका. टेक इट इज पॉलिसी आणि इट्स इज द ट्रू लिडरशिप क्वालिटी. टू कन्क्लूड, हे 3 क्वालिटी पावला बदें हांवें देखल्यात, कोंकणी संवसारान देखल्यात जावंक पुरो. आणि हे 3 वर्च्यूज ताचे आमच्या कोंकणीक संबंध जाल्ल्या आमच्या जिणेंत आमी एडॉप्ट केले जाल्यार ती आमी ताका दिवची खरी श्रद्धांजली म्हणून दिसता. अखेर करचे पयलें एक हांव सांगूंक आशेता म्हळ्यार ताचें कमिटमेंट तें कितें ताचें आसलें तें ह्या कोंकणीचे बद्दल ताचें आसलें, पूण स्वता ताचें कसकी जिणेशन तें ताका नासलें. ताका इतली शुगर आसली आणि हे पुरो आसलें जाल्यार खंयचो जाल्यार तो पोत करनासलो, घट्ट करतलो. आणि जुलियट बाय सदांच ताच्या फाटल्यान तर म्हणलें रावतले फाटल्याच्या हार वर्स जावन, आणि खंयच्या विशयान ताका पोत आनी पुरो करून सुद्दां, पूण तो बिंदास आसलो. सो टू कन्क्लूड, हे 3 वर्च्यूस जे पौलाबाचे आसले, वन इज कमिटमेंट, सेकंड वन इज इन्क्लुसिवनेस, and third one is true leadership quality, that is take it easy policy. कोणे काले सांगल्यार काले गेले पार्टी ट्रॉल करनासतनाचे हें करनासतनाचे हे आमी आमच्या कोंकणीच्या संदर्भात आमचे कितें वाट आसा आमी चलची तातूंत आमी एडॉप्ट केले जाल्यार, अमालगमेट केले जाल्यार ताका दिवची खरी अर्गां या खरी श्रद्धांजली जाता म्हणून हांव चिंततां. आणि हांव हांगासर हें अखेर करतां. पूण हांवें थोडे फोटोज म्हजे कडेन आशिल्ले ते हांवें गौरीश बाबाक मेल केल्ले. म्हाका हांगा जावन प्रेजेंट करूंक जाता की ना गुत्तुना. 1 मिनिट हांव प्रेजेंट करूंक जाता जाल्यार हांगा जावन करता. युवर एंटायर स्क्रीन, हे विंडो, हे टॅब खंय जावन गौरीश बाबा लागीं आसा कितें फोटोज? म्हाजे कडेन आसा, पूण आतां सर ग्रुपार आमी घालया, ते ग्रुपार घालपाक पळयतालो हांव ते. ओके ग्रुपार घातल्यार सारके लोक पळयतले. हय हय, तातूंत म्हळ्यार सगळे फोटोज आसात. हय हय, तातूंत ग्रुपार आयच्या दिसाकच घालया, सगळे ग्रुपार घालया. तुम्ही म्हाका धाडला न्ही ते हांव पळयत मागीर. हय, मेल केला. तातूंत रेअर फोटोज, तातूंत के पै आसा, एच.व्ही. कामत आसा, ऑस्कर फर्नांडीस आसा, ताचे उपरांत अधिवेशन जालें कोंकणी भाशा मंडळाचे ग्रुप फोटो आसा, तातूंत उपरांत ते बशिल्ले आसात. भोवशा तातूंत चडको प्रेमी आसा दिसता त्या कोंकणी भाशा मंडळाच्या फोटोंत. रेअर फोटोज आसात ते तुमी घालया. ओके, देव बरें करूं. तुमी संदी दिल्ल्याक देव बरें करूं. उषाबाई, गौरीश बाब आणि योगिताबाई, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं हेनरी सर. तुम्ही प्रभावी रित्यान आमकां पावलो मोरायज दोळ्या मुखार उबो केलो. पावलो मोरायजा बद्दल इतली सगळी इतिहासीक पाठभूंय आमकां कांयच खबर नाशिल्ली. इतली वर्सां हांव वावुरतो खरो, पावलो बरोबर गेल्ली जवळ जवळ एक 7-8 संमेलनां बरोबर केलात हांवें पावलो मोरायज सरा बरोबर. पूण इतली सगळी इतिहासीक पाठभूंय, तेजी पुरस्कारी न्ही, एक वारकरी म्हणून जो पळय वावुरलो तेका खरो सलाम दिवपाचो कर्नाटकाच्या कोंकणी इतिहासा भितर. तर सांगपाचें इतलें अशें की मनीस आमी जगतात, कवी म्हणून जगतात, साहित्यीक म्हणून जगतात, संशोधक म्हणून जगतात, पूण कोंकणी मनीस म्हणून जगप हें पावलो सरा कडच्यान शिकपाचें, हें तुमच्या उतरा वयल्यान आमकां, पावलोच्या येदी व्हडल्या रेशांकना वयल्यान आमकां दिसता. महामारीचो काळ, कोविडची महामारी, तेतूं भितर आमचे 2 जे मनीस आसात तांकां आमी, हांवें म्हाज्या तोंडांतल्यान महापुरुशाची म्हणलें, तेजे फाटलें कारण अशें की आमच्या साहित्य संमेलनाक आणि अधिवेशनाक जे पळय अध्यक्ष जातात ते कुटुंबाचे आसनात किंवा वाठाराचे आसनात, ते विश्वाचे असतात. वैश्वीक पद असतं ते. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचो अध्यक्ष, अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनाचो अध्यक्ष आसा, ते टोटल आमच्या भारतीय लेवलीचे प्रतिनिधित्व असता. आणि हे प्रतिनिधित्व आमच्या पाडगांवकर सरान आणि पावलू सरान तेजे पद भुशयला. म्हणटकीर ते खरेच सलाम करपा सारखे आसा. पावलू सरा बद्दल तुम्ही इतली सुंदर माहिती दिली
की पावलो सरा बद्दल आमच्या मना भितर आशिल्लो जो पळय मान आसा ती मान आता उंचावल्या अशें आमी ठामपणे सांगतात. आता आमच्या राज्य प्रतिनिधी हांगा आसात ह्या कार्यक्रमाक. राज्य प्रतिनिधी म्हणून आमी निवडलेले जे आसात, जे अंदूचे साहित्य अकादमी जैतिवंत साहित्यिक आर.एस. भास्कर सर आसा. आर.एस. भास्कर सरान पावलो सरा बरोबर खूब वावर केला. केरळांतल्यान तांकां संदेश दिवपा खातीर हांव मागता. आर.एस. भास्कर सर, तुम्ही उलोवचें. नमस्कार. कोंकणी चळवळींतले दोग वरिश्ठ वावुरपी आमकां नश्ट जाले. प्रकाश पडगांवकर आनी पावलो मोरेस दोगेय सक्रीयपणान वावुरताले आमचे कडेन परिशदेंत आनी थोड्या वेळा भितर हांचे कडेन आशिल्ली इश्टगादे खातीर आशिल्ली याद तुमचे कडेन हांव शेअर करपाक सोदता. पावलो बाब आदींच गेले, मागीर आमचे प्रकाश बाब. प्रकाश पडगांवकर हे एक म्हणजे इश्ट आशिल्ले. केन्ना केन्ना आमी मेळप आशिल्ले. परिशद संमेलना वेळार आनी परिशदेचे बसके खातीर गोंयांत पावता तेन्ना आमी सदां मेळप आशिल्ले. हांचे कडेन म्हजी मैत्री केन्ना सुरू जाली हें म्हाका याद येना. तरी आमची ती मैत्री दिसान दीस वाडत येयली. पयले हांवें तेजें पुस्तक वास्कोयान ह्या पुस्तका वेल्यान दिसता म्हाका हांची बेस बरें वळख जाली. मागीर आमची ती मैत्री वाडली. मागीर आमी मेळ्ळे सुर्ला हांगा साहित्य अकादमीचे कार्यावळींत पूर्वोत्तरी पश्चिम काव्योत्सव ह्या कार्यावळींत आमी मेळ्ळेले. लास्ट टायम अशें जाल्लें. मागीर प्रकाश बाबान म्हाका फोन केल्लेले. हांगेले कवितेचे हिंदी अनुवाद जाला हें सांगपाक म्हाका फोन केल्लेले. उपरांत त्या पुस्तक बी म्हाका धाडून दिलें. प्रकाश बाबा खातीर म्हाका खूब उलोवपाक दिसता. तरी हांव थोडे उतरांनी म्हजी ती हाजी याद उक्तायता. मागीर ते प्रकाश बाबाले फोना वेल्यान म्हाका उलोव आयलेलो. केन्ना म्हाका साहित्य अकादमीचे पुरस्कार मेळ्ळो तेन्ना म्हाका परबी आमडेवपा खातीर येयलेलो. तेजे फुडें आनी तेजो हिंदी पुस्तक बी म्हाका धाडून दिलेलो. आनी हिंदी पुस्तकाचे प्रकाशना खातीर हांवें तें कांय वेवस्था करता अशें सांगिल्लें. आनी कोची विद्यापिठांत तेजी वेवस्था करून जातली आसली. कित्याक म्हळ्यार तो हिंदी अनुवाद केला आमच्या सर्गस्त डॉक्टर एल सुनीताबाई हांणी. आनी तिजी एक एंडोवमेंट कार्यावळ बी चलपाक आसली कोची विद्यापिठांत. जाल्यार तेन्ना जाली ना अशें प्रकाश बाबान तें दुसरें तें प्रकाशन केल्लें अशें दिसता. आतां म्हाका सांगपाक आसा कितें म्हळ्यार प्रकाश बाबा बरीच एक टॅलेंटेड पोएट आमकां ना अशें आमकां खूब नश्ट जाल्लें आसा कोंकणी साहित्यांत. हाजे उडगास घेता आनी प्रकाश बाबाले यादीक हांव आर्गां ओंपता. हांगेल्या कुटुंबाचे दुःख काडपा खातीर आशिल्ली शक्ती दिवं अशें देवा कडेन मागता. आनी दुसरें म्हाका सांगपाक जाय आशिल्लें आमचे पावलो मोरेस बाब. पावलो मोरेस बाब अशेंच एक लागींचे इश्ट आशिल्ले.
हांचे कडेचे म्हजी मैत्री केन्ना सुरू जाली हांवें म्हाका सांगूंक जायना. ते तितलेच आमचे एक फॉर्मालिटी नाशिल्ली, एक वळख आशिल्ली. केन्ना दूरच्यान म्हाका पळयत तेन्ना ते म्हाका उलो मारतालो आनी आमी केन्नाच कोंकणी परिशदेच्या वेळार आमी मेळटाले, भेट जाताली. अशेंची आगेर पावलो मरेस बाबान म्हाका फोन करप आशिल्लें, हाजे मदीं फोन करप आशिल्लें. आगेर फोन केल्यार अशेंची हांगेले 2 पुस्तकां, नवे पुस्तक प्रकाशन जाल्ले पुस्तका खातीर उलोवपाक म्हाका फोन केल्लेले आनी ते पुस्तक बी म्हाका धाडून दिलें. अशें आनी सबार योगदान आमचे कोंकणी भाशेंत आनी साहित्यांत जावपाक जाय आशिल्लें. तें जाल्लें ना. हांचे अचानक जाल्ले अशें मरणांत ते आमकां नश्ट जाले. हांगेली याद करता आनी हांगेली हांकां हार ओंपता. हांगेल्या कुटुंबाक दुख्ख सोंसपाची शक्ती दिवं अशें देवा कडेन मागता. हे संदर्भ दिल्ले खातीर अखिल भारतीय कोंकणी परिशदा कडेन हांव उपकारी सक्ता. नमस्कार, धन्यवाद. देव बरें करूं. भास्कर सर, केरळातल्या एक प्रतिनिधीक स्वरुपान तुम्ही दोघांची आर्गां ओंपली. आता हांव मागता की मुंबय साकून हांगा फिलोमिना सान फ्रांसिस्को आसात, तेंचे कडेन मागता की त्यांनी आपलें उलोवप करचें. फिलोमिना बाय, वय उलय. नमस्कार. ऐकून येता? ऐकून येता? आयकू येता, आयकू येता. या वय देव बरी सांज दिवं तुमकां सगळ्यांक. आयज आमी प्रकाश पाडगांवकर बाब आनी पॉल मोरायस बाब हांकां श्रद्धांजली ओंपतात. तांच्या दोगांयच्या मरणान साहित्य संवसारांत पोकळसाण निर्माण जालीच आनी तेच बराबर त्यांच्या मरणाच्या घराब्यांतूय, दोगांच्या घराब्यांतूय तितलीच पोकळसाण निर्माण जाल्या. आतां तांचे विशीं सांगचे म्हणल्यार पॉल बाब हांकां हांव पयलेच फावट कुमटा जाल्ल्या अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या वेळार पयलेच फावट भेटली. पयलेच भेटेन आमी उलयली ती शास्त्राचेर, मानस शास्त्राचेर आमी उलयली. पॉल बाब इतलो खलायेन उलयलो ह्या विशयाचेर, इतलो खलायेन उलयलो की आमी वेळ उलयता ते आमकां भानूच उरोंक ना अशें दिसलें. खूब वेळ उलयतालो आनी हांव चड करून आयकतूच आसलें तो उलयता ताचेर. म्हाका अशें दिसून आयलें की शास्त्राचेर ताची खूब खलायेन स्टडी आसा, खूब खलायेन तांचो हो विशय तांचो एक आवडतो विशय आसा असो म्हाका दिसलो. आनी एका संमेलनाच्या वेळार, अशीच संमेलनाच्या वेळारूच ओळख जाताली न्हू, आनी एका संमेलनाच्या वेळार म्हाका मिसेस पॉल मोरायस भेटली, जुलियट बाय, आनी आमी पयलेच भेटेन आमची ओळख जाली आनी आमी ओळख जाल्या उपरांत इश्टिणूय जाल्यो. आनी जुलियट बायक म्हाका आयज सांगूंक जाय, तांची एक्चुअली ताका म्हाजी बुजवण दिवपाची आसा. जुलियट, तुमकां म्हजी बुजवण. आनी पॉल बाबांक सर्गीचें सूख फावो जावचें हेच मागणें. प्रकाश बाब पाडगांवकाराच्या विशीं, म्हाजे वळखीचे विशीं सांगचें जाल्यार आमची दोगांय अशीच अखिल भारतीय कोंकणी संमेलनाच्या परिशदेच्या वेळारूच जाल्ली ओळख आमची. प्रत्येक संमेलनाक आमी भेटतालीं आनी अशी आमची ओळख वाडत गेली. ओळख वाडत आनी तांच्या साहित्या विशींची म्हाजी ओळख चड जावंक पावली. तांच्या साहित्या विशीं तांची पुस्तकां तर हांवें वाचली, कांय अशें साहित्य वाचलेलें, चड वाचूंक नासलें, पूण तांची ओळख जाल्या उपरांत म्हाका ताची चड खोलायेन म्हायती मेळ्ळी. तांकां कविता सादर करपाचे, प्रत्यक्षांत आयकुपाची ही संदी म्हाका जायते फावटी मेळ्ळेली संमेलनाच्या वेळारूच. पूण म्हाका चड आवडलें तें तांचें बिंब बाल साहित्य. हालींसराक ते बिंबान बाल साहित्याची कविता, भुरग्यां खातीर कविता बरयताल्यो, त्यो वाचून म्हाका अशें दिसलें की पाडगांवकर भुरग्यांच्याय संवसारांत सामके रमल्यात. तांच्या कवितांनी म्हाका अशी जाणीव जाताली. शांत स्वभावाचो पाडगांवकर बाब आयज आमचे मदीं ना. तांकां हांव भावपूर्ण श्रद्धांजली ओंपतां.
पौल बाबाक आणि पाडगांवकर बाबाक ह्या दोगांयकूय पिडेच्या दावकलांतल्यान सोडूंक जालें ना. पिडेच्या दावकलांतल्यान तांकां सोडूंक जालें ना. ही दुखेस्त तांच्या घरच्यांकूय कितली त्रासाची आसतली आसा ताची कल्पना करूंक शकता आमी. आनी देखून ताच्या म्हाका हे सांगन दिसता, तुमच्या दुखांत आमी वांटेकारी आसा. तुमच्याय दुखांत आमी वांटेकारी आसा. हे दूख पेलूंक तुमकां बुजवण मेळची. भावपूर्ण श्रद्धांजली प्रकाश बाब पाडगांवकराक आनी पौल मोरास बाबाक. देव बरें करूं. देव बरें करूं. फिलोमेना बाय, तुम्ही शुभपुत्रांनी हांगा श्रद्धांजली महाराष्ट्रांतल्यान आमकां हांगा दिला. आता मुखाल्ले सुवातेर हांव सुमंत कुराडे बाय कडेन मागता की दिल्ली साकून तेणी आसात, तेंचे कडेन मागता की ताणें आपलें उलोवप करचें, आपलो संदेश दिवचो. आज कोंकणी भाशेच्या इतिहासाचे जे छाप सोडल्या ते अशे दोन कोंकणी मोगी म्हणटात तशे, आनी कोंकणीच्या खातीर आपण तांणी जीव तोडून काम केलां. असल्या आमच्या दोगूय जाण आमकां सोडून पयस गेल्या. स्वर्गेस्त पावलू मोरायस आनी श्री प्रकाश पाडगांवकर दोगांनी कोंकणीच्या साहित्या खातीर जे काम केलां ते कोणीच कोंकणी मोगी विसरूंक शकना. मोरायस हे कोंकणी संघटक, कथाकार, संशोधक आनी साहित्यक सुद्दां आशिल्ले आनी कोंकणी भाशेच्या विशयाचेर निबंध बरयताले. कर्नाटकाक कोंकणी अकादेमीचे स्थापन करपाक तांचो खूब वांटो आशिल्लो. लोकसंगीत, लोकनाट्याचेर वावर करून तांणी नाट्य प्रयोग केले. खेळ रजाव हे कोंकणी लोकनाट्य दर्शन दिवपाक तांणी पुस्तक देवनागरी आनी कोंकणी लिपींत बरोवन दवरलेलें आसा. ते आज संवसाराक फुडल्या इतिहासाक कोंकणीच्या हाका सगळ्यांक उपयोग पडपी. कोंकणी चळवळीचे ते एक खांबच. आनी जागरण कोंकणी चळवळ जागरण हे पुस्तक तांणी कोंकणी चळवळीचो इतिहास सगळें पुस्तक सांगता. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या वावरांत तांचो मोलादीक वांटो आनी परिशदेच्या 25व्या अधिवेशनाक ते अध्यक्ष आशिल्ले. कर्नाटका कोंकणी भाशा मंडळाचे सुद्दां ते अध्यक्ष आशिल्ले आनी कर्नाटका साहित्य अकादेमीचे 2013 साहित्य पुरस्कारय मेळ्ळो. 2003 तांकां TN पै फाउंडेशनचो पुरस्कार मेळ्ळा. प्रकाश पाडगांवकर हे तर हांणी कितकेशेच कवितेचे झेले आमच्या फुडें दवरले. उजवाडाची पावलां, ब्रह्मांड, व्हांवती न्हंय काळाची, स्वर्ग खडपा धर्तरेचो, हांव मनीस अस्वस्थामो ह्या पुस्तकाक तर तांचे साहित्य अकादेमी पुरस्कार आनी कला अकादेमी पुरस्कार सुद्दां मेळ्ळा. वास्कोयन हाका कला अकादेमीचो पुरस्कार आनी कोंकणी भाशा मंडळाचो पुरस्कार. व्हांवती न्हंय काळाची हाका TN फाउंडेशन पुरस्कार मेळ्ळा. त्या शिवाय बिंब ह्या मळनाळ्याचे मनोहर सरदेसाईचे लोककवी हे सुद्दां मेळ्ळा. गोंय सरकाराचे तर राज्य सन्मान पुरस्कार 2007 मेळ्ळा आनी राज्य संस्कृती पुरस्कार 2009-10 मेळ्ळा. तांच्या कवितेचे तुलना निबंध पिळगी खातीर चंद्रलेखा घोष हांणी सुद्दां तुमच्या ती उलयल्यावी आमच्या बरोबर. असले हे निश्ठावान आनी कोंकणी खातीर जीव तोडून काम करपी
कोंकणी मोगी आज आम जरी नासना, पूण आज जरी ते आमच्यान नासले तरी तांचे हे लिखाण हे आमच्या अजरामर काळान काळ उरतले. कोंकणी साहित्याच्या इतिहासान पावल मोराश आणि प्रकाश पाडगांवकर हांचे नांव उरतले. हे कोंकणी साहित्याचे दोन मौल्यवान हिरे म्हणटात तशे, आणि कोंकणी लोकांक आमी तांकां मुकल्या. आता तांकां दोगांयकी आमची मनापासून आर्गां. थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं सुमंत बाय. आज आमचे भितर खूब जाण आसात. वल्ली काद्रूस सर आसा, कमलाकर म्हाळशी सर आसा, मेल्विन सर आसा, आणि पावलीच्या घरातले प्रेम, तेंचो चलो प्रेम आसा, आणि कितलेशेच मान्यवर व्यक्ती आसात. परिशदेंतल्या वतींतल्यान सुनीता काणेकर आसा, मागीर शशिकांत पुनाजी, आर.एस. भास्कर आसात. पण तेच भायर कितलेशेच आमचे कार्यकर्ते हो प्रोग्राम पळयत आसात, लायव्हय पळयत आसा फेसबुकाचेर. आता कार्यक्रमाच्या सर्ते शेवटी आभार प्रदर्शन करचे पयलीं एक जर कोणाक आपले एक मिनटाचे उलोवणें करपाचें आसा ह्या आर्गाचेर, जाल्यार तेणी एक मिनटा भितर आपली संदेश दिवचो ह्या कार्यक्रमाक, अशें हांव मागतां. मेरीन उलय. आज तुम्ही म्हज्या बापाचो उडास काडल्याक अखिल भारत कोंकणी परिशद आणि मुख्य जावन अध्यक्ष उषा राणे, श्रीमती उषा राणे आणि गौरीश बाब तुमकां पुरायकी आणि सर सल्ल्यांक आमच्या कुटुंबाच्या तर्फेन आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आणि कोणाक संदेश दिवचो आसा? बरें, हांव शशिकांत सरा कडेन मागतां की सगळ्यांचे रितसर आमचे अखिल भारतीय परिशदेचे जे खजिनदार आसात तेंचे कडेन मागता की ताणें रितसर आभार प्रदर्शन करचें. तेजे पयलीं हांव एक गजाल सांगता की आमकां प्रेम मोरायस सरान हे सगळे फोटो, ही चित्रफिती करपाक खुबशे आदार दिले. तशेंच पाडगांवकराच्या कुटुंबानय चिराग आनी प्रितीनय आमकां सगळे फोटो आणि हे ते दिवपाक, म्हायती दिवपा खातीर आमकां तेणी आदार दिलो. शशिकांत सर, ह्या सगळ्यांचे आतां रितसर आभार प्रदर्शन करचें. हॅलो, आयकूंक येता? आयकूं येता. ओके, नमस्कार. कोंकणीतले ज्येश्ठ असे कार्यकर्ते, लेखक, हुमानिस्ट पावलूबाब मोरायस आणि ज्येष्ठ कवी प्रकाशबाब पाडगांवकर हे आमचे मदीं ना, आणि तांकां आर्गां ओंपपा खातीर आयची ही कार्यावळ अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन हांगासर गुगल मिटा वरवीं घडोवन हाडली. खरें म्हणजे ह्या महामारीच्या काळान आमी प्रत्यक्षान मेळप जायना, अशा वेळार गुगल मिटा वरवीं आमकां आयज हांगासर आर्गां ओंपची पडटात. पावल मोरायस हांचे बद्दल जे एजेम पेरिनाल हांणी जे विस्तृत अशें विवेचन केलें, ताचे वयल्यान पावलो मोरायस हाणें केल्लो कोंकणी खातीर केल्लो बुनयादी वावर, तो मागीर शिक्षणाच्या मळार आसूं, तो मागीर कर्नाटक कोंकणी अकादमी खातीर आसूं, तो मागीर कसलेंच तंत्रज्ञान ज्या वेळार नासलें अशा वेळार तांणी केल्लो वावर जो आसा संशोधनाचो वावर, जी कोंकणी चळवळी खातीर बरयल्लें एक संशोधनात्मक पुस्तक, कथाकार म्हणून तांणी केल्लें काम हें खरोखरच स्फूर्तीदायक आसा. हांव हुमानिस एच.एम. पेरिनाल हांणी विस्तृतपणान जें विवेचन केलें त्या खातीर हांव तांचे उपकार आठयतां. वता वता हांव जस्ट म्हणजे पावलू मोरायस हेच्या बद्दल हांव जे वेळार वयतालो त्या वेळार पावलू मोरायसाची कोंकणी अकादमी सुरवात करपाची चळवळ खंयच्यान सुरू जाली हाचो हांव विचार करतां. त्या वेळार तांणी चळवळ सुरू केली हांव पेडण्याचो, आणि ताच्या बरयणाऱ्याची भोगणां ह्या पुस्तकांत तो बरयता
1990 वर्साच्या फेब्रुवारी 17-18 तारखेर गोंयच्या पेडणेंत अखिल भारत लेखक संमेलन जाता म्हण कळलेलेंच. चाफराच्या पेरडान थोड्या बरोवपाक घेवन हांव गोंयच्या पेडणेक पावलो. थंय गोंयच्या नागेश करमलीचे, कारवारच्या दीपक गांवकाराचे आणि कुमटाच्या अरुण उभयंकर आणि शिवराम कामतीची म्हाका वळख जाली. आणि ह्याच संमेलनान तांणी अखिल भारतीय कोंकणी संमेलनान, त्या वेळार लेखक संमेलन जाता, त्या लेखक संमेलनान पावलो मोरायस हांणी कर्नाटकान कोंकणी अकादमी जावची म्हणून थाराव मांडलो आणि तो सर्वमतान पास जालो. हे बुनयादीचो वावर पावलो मोरायसान केलो. कोंकणी परिशदे कडेन ताचो आशिल्लो संबंध, अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनाचे ते जावन गेल्ले अध्यक्ष, कथाकार आणि सदांच सर्वसाधारण बसके वेळार तांचे मेळप जाताले. तांणी कोंकणी खातीर केल्लो वावर खरोखरूच पुस्त आणि याद करपा सारको आसा आणि तो आमकां प्रेरणा स्थान आसतलो. हांव तांची घरची आणि तशेंच ह्या कामाक आमकां वावर करपी तांच्या घरच्यांचे हांव अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या वतीन उपकार आठयतां. तशेंच जे ज्येश्ठ कवी भोमानेस्त प्रकाशबाब पाडगांवकार जन्म मरणाच्या कुरुक्षेत्रार उदेल्ली काळ पुरुषाची उत्क्रांत पावलां सुचयतात मनीस जिणेचे निमाणे जैत. शेवट मनीस जिणेचे निमाणे जैत जोडटा प्रकाश पाडगांवकार ह्या संवसाराक अंतरले. एक अध्यात्माकडे वचपी कवी, एक राष्ट्रीय कवी, जो ज्या समाजांतल्यान आयलो त्या समाजांतल्यान येदो व्हडलो कवी जालो. तांच्या कवितेन गौतम बुद्ध येता, तांच्या कवीन अश्वत्थामा येता, तांच्या कवितेन ब्रह्मांड येता, उजवाड येता आणि नचिकेता येता. असो साभार वाठार एक अध्यात्माची परत परत विचार करपाक सारकी कविता प्रकाश पाडगांवकारान आमकां दिली. हांव ह्या वेळार भोमानेस्त डॉक्टर चंद्रलेखा डिसोजा हांणी विस्तृतपणान प्रकाशबाब पाडगांवकार हांच्या कवितेचेर उजवाड घालो. त्या खातीर तांचे अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या वतीन उपकार आठयतां. प्रकाश पाडगांवकारांची कविता ही सदांच चिरंतन उरतली हातून इल्लोय दुबाव ना. तशेंच ह्या समयाचेर ह्या दोनूय महान कोंकणी म्हालगड्यांक आर्गां ओंपपा खातीर केरळच्यान R.S. भास्कर, दिल्लीच्यान भोमानेस्त सुमन कुराडे, मुंबयच्यान भोमानेस्त फिलोमिना शर्राव हांणी आपले आदरांजली ओंपली. त्या खातीर अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या वतीन हांव तांचे उपकार आठयतां. आणि हे कार्यावळ यशस्वी करपाक जाणी ज्या म्हणजे आमचे अध्यक्ष अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्ष उषा राणे, सचिवा सुफला गायतोंडे, जोड सचिव गौरीश वेर्णेकार आणि ताची सगळी टीम ही कार्यावळ हांगासर घडोवन हाडपाक आमकां सहकार्य केलें. त्या खातीर हांव तांचे उपकार आठयतां. आणि वता वता एकूच म्हणून प्रकाश पाडगांवकाराच्या कवितेन हांव एकच म्हणून की एकाच जल्मान दिसता देवा, एकाच जल्मान दिसता देवा कितलेशे जल्म जियेलो, एकाच जल्मान दिसता देवा कितलेशे जल्म जियेलो, तुजीच कृपा आसली हांव खंयच्यान खंय पावलो. हांवें कितें मागचे पयलीं फावता तितलें भरभरून दिलें तितलें चूक भांगर, जिणेचेंच बोड भांगर केलें, जिणेचेंच बोड भांगर केलें. ह्या दोनूय महापुरुशांक म्हजी आर्गां आनी तुमकां खूब खूब देव बरें करूं. बरें करूं. तुमी बरे रित्यान पावलूचें आनी पाडगांवकाराचें एक चित्रण आमच्या मुखार उबी केलें शब्दांतल्यान. आणि ही कार्यक्रम सोंपली अशी हांव जाहीर करतां.